Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I am Brian Sikwara and these are the headlines. Active COVID-19 cases in India have fallen below 5 lakhs as the country reported 44,111 new cases in the last 24 hours. RTI activist Narayan Naik beaten badly by two unknown persons in broad daylight just outside the Sankwal Panchayat, admitted to GMC. Former CM Parsekar questions if he is only a Mandre-based leader after being badgered over ticket after BJP core meeting. And now the news in detail. A deplorable incident was reported at Sankwal when RTI activist Narayan Naik was badly beaten by two unknown persons in broad daylight just outside the Sankwal Panchayat. The incident took place on Saturday noon, where two men wearing raincoats and faces covered assaulted Naik with rods and pipe. The assailants attacked him on his head and knee. He was lying in the pool of blood and saved from death after a local, Vishal Naik, rushed to his rescue. Naik was first rushed to the Chikalim Health Center and then shifted to GMC for further treatment. Sadly, this is not the first such incident where activists are getting targeted, despite the Chief Minister saying that Goa police will crack down on Gunda Raj in Goa. Is this a law and order issue or is it suppression of dissent? Accused are absconding and Verna police is investigating the matter. आज हांगा नारायणाचे कोणी अटॅक केल्लो आसा आणि त्याचा पाय मोडलेलो आहा दाणू मारून दोग जाण मोटरसायकल घेऊन येयले पकड उसको बातमी निकाल पाय सांभाळ तू दार काढलं मरे ओपन कर इसको ऐसा आम्ही तू कर तू बितून पंचायती नारायण ते मातसो सेक्रेटरी कडेन उलयतालो डिस्कस करी कितें मातसो रावलो आनी येता आसतना आमी दोगी वांगडाच भायर सरले भायर सरता हांव फुडें आहा तो म्हाज्या फाटल्यान आहा आनी फुडें नोटीस बोर्डा कडेन जस्ट हांव रावलो कितें मारला नोटीस तुमगे पळोवपाक रावलो आनी तेन्ना थंय एक मनीस आहलो तेणी फूल रेनकोट घातलेलो तोंडाक कपडो बांदलेलो तेच्या वयर तेणी मास्क घातलेलें आनी रेनकोटार टोपी बीन घालून तो आहलो पावस बीन कांयच झडनासलो म्हाका तेव्हा मातशें दुसरेच बायंक आशिल्लें आनी पावस झडनासतना रेनकोट घालून वयर कित्याक गेला आनी तशेंच आमी चलोन सकयल देंवोन गेले गाडये कडेन वचपाक इतल्यान फाटल्यान दोग जाण मनीस येयले हातीन रॉड घेवन दोग जाण म्हणजे होच तो रेनकोट घातलेलो तो आनी एक तयार जालो सकयल तो खंय सकयल आसलो आसतलो आनी तेज्या उपरांत आमी सडनली अशें उबारून मारपाक आमकां येयलें कितें फकाणां करता कोणाशें दिसलें पळय जाल्यार मारपाक स्टार्ट करता घेवन आशिल्ले हातीन मोठे रॉड आसले लोखणाचे मोठे रॉड आसले कमीत कमी 1.5 मिटराचे आनी हें करता म्हणटकूच हांव आडोवपाक मारता एकदम सडनली मारता म्हणून आमी आडोवपाक हें करता आनी त्या टायमार म्हाज्या हातीन बीन कांय ना सायडीन गेलो थंय कन्स्ट्रक्शन चलता थंय आनी हांवें एक हाती काम मेळ्ळी म्हाज्या लाकडाची ती घेवन येयलो आनी हांवें अशी उबारली पळय न्हू तेणी काडली आनी हांगा मारली म्हाजेर लोखणाचो रॉड तो आनी नारायणाच्या पांयार म्हणून तेच्या पयलीं तेणी तेच्या फ्रॅक्चर केलो फूल पांय आनी ते हे उद्देशान येयल्ले की ताका मारचोच म्हणून जे पद्दतीन तेंच्यांनी तेजेर अटॅक केला आनी जो पद्दतीन ताका मारला पळय तो ताका मारपाकूच येयल्ले ते सामको आनी हांव त्या टायमार पावलो आनी तांकां तें करपाक मेळना आनी ते धांवले म्हाजो फोन येयला सेक्रेटरीला आनी घरा आलो की अशें कितें कोण मारता म्हण ताका कितें बेगीन यो हांव कितें जालो हांव मरणा गेलो मरणासान आमकां एक फ्रेंड येयलो घराकडे पियाय ताका मेळपाक घराडेन गेलो कारण इतलें आमी उलयता थंय इतलें हांवें फोन येयलो बेगीन यो हांवें कितें जाला तो म्हणल्यार कोण मारता सो मारता म्हणटकीर हांव इमिजिएटली ताका सांगलें सायबा आमगे हांवें म्हणलें मातसो वयता कितें जालें रे तोय म्हणलो हांवें म्हणलें अशें कितें प्रॉब्लम जालो पंचायती कडेन ना हांव उठलो आनी समतो गाडी स्टार्ट मारला आनी स्पिडीन येयलो यो जाल्यार एका ते म्हणल्यार गाडये घातलो तेणी ना तेगेली गाडी हांवें स्टार्ट मारली आनी ती घेवन येयलो हांव तेगे हॉस्पिटलाक फाल्यां सकाळ आयज तेजे व्हरलो फाल्यां सकाळ आमचें मरे आमी खंय सेफ उरतले हे फाल्यां सकाळ जर कितें मातशें कितें खंयच्यान कितें आमी उलयलें जाल्यार हे आमकांय मारता मरे ही परिस्थिती आहा न्हू आतां कित्या लागून जाता तें इन्वेस्टिगेट जावपा जाय न्हू तेजे कोणें हल्लो केलो कित्या लागून केलो तें इन्वेस्टिगेशन जावपा जाय. Hiru Mahale for Goa 365 from Vasco. 7 persons died from COVID-19 in Goa, even as 169 persons tested positive in the last 24 hours. Active COVID-19 cases in India have fallen below 5 lakhs
as the country reported 44,111 new cases in the last 24 hours. India reported 738 deaths in the last 24 hours. So far, 3.05 crore people have been infected with COVID-19, while 4.01 lakh people have died. The country's active caseload stands at 4,95,533, less than 5 lakhs after 97 days. A net decline of 14,104 is witnessed in last 24 hours, and active cases are now only 1.62% of the country's total positive cases. 2.96 crore people have already recovered from COVID-19 and 57,477 patients have recovered in last 24 hours. This constitutes an overall recovery rate of 97.6%. Weekly positivity rate is currently at 2.50%, while the daily positivity rate stands at 2.35%. Daily positivity rate has remained less than 5% for 26 consecutive days now. India's cumulative vaccination coverage crossed the landmark of 34 crore. 43,99,298 vaccine doses were administered in the last 24 hours. Dr. Ira Almeida, COVID Task Force member, and Dr. Rajesh Patil, Nodal Officer at South Goa District Hospital, gave details of preparation for the third wave. Ready for the third wave. We know that in the third wave, children are likely to be affected because they are the vulnerable population who have not been vaccinated, and the virus looks for susceptible populations. So we are now focusing on training all staff to recognize patients who come with COVID, especially children. Fortunately, children will have mild disease. Most 90% of children will have mild disease. Just 2 to 5% will have severe disease requiring admission. And at this stage, we are also worried about a condition called MISC, which occurs about 2 to 6 weeks after the peak of COVID infections. So we had our peak in the second week of May. So this is the time we are expecting these patients to come. And these children present with fever and rash or other system involvement, and they will have history of COVID. This is a potentially dangerous condition, but if recognized early, the outcome is very good. तिसरी वेळ येत हे एंटिसिपेशनान अशीच तयारी दवरिल्ली आसा. पिडियाट्रीक वॉर्ड आज तयार जाल्लो आसा. ताज्या प्रमाणे सिक न्यूनेटल केअर युनिट होय तयार जाल्लो आसा. आतां सध्या आमी आमचे जे दोतोर आसात, ज्यो नर्सी आसात, तांकां स्पेसिफीक पिडियाट्रीक केअर हाजेर आमी ट्रेनिंग सुरू केल्लें आसा. म्हणजे पिडियाट्रीक पेशंट्स येवं ना येवं, पूण आमची तयारी ही आसतलीच. तशेंच ह्या हॉस्पिटलान जितले पळय आमचे कडेन वेंटिलेटर आसात, तांचे आमी आतां सध्या एक वेंटिलेटर ऑडिट म्हूण केल्लें आसा. ह्या वेंटिलेटर ऑडिटान सगळे आमचे वेंटिलेटर ताजी बरे भशेन आमी मेंटेनन्स केल्ली आसात. सगळे आमचे वेंटिलेटर जे आसात ते आमी पिडियाट्रीक पेशंटांक कशे तरेन आमी एडजस्ट करतले ते आमी सगळी ताजी तयारी केल्ली आसात. हाय डिपेंडन्सी युनीट हे 5 बेडाचे एक युनीट आमी कॅज्युअलिटीच्या सामके लागीं तयार केल्ले आसात. ह्या युनिटान वेंटिलेटर आसात आनी थंय सिरियस केसीस आमकां इमिजिएटली एडमीट करूंक मेळटात. पेशंट जसो कॅज्युअलिटीन पावलो, क्रिटिकल पेशंट पिडियाट्रीक जावं किंवा एडल्ट जावं, ताका पयल्या सुवातेर स्टेबिलायज करपाक आमी ह्या हाय डिपेंडन्सी युनिटान दवरतात. आनी थंय स्टेबिलायज करतकच मागीर ताका इंटेन्सिव केअर युनिटान किंवा ITUन शिफ्ट करतात. सो ही एक बरी गजाल, कित्याक डिले कसलोच डिले हो जावंक येना. Bureau Report, Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The BJP core committee meeting was held on Saturday at Panji as elections are around the corner. However, what happened after the meeting is most interesting, especially former Chief Minister Lakshmikant Parseka's reaction to being questioned exclusively about Mandre. This is the meeting of BJP core committee and all seniors were present. Former Chief Minister Lakshmikant Parsekar was also part of it. He was questioned about his future plans. Listen to what he has to say. ह्या मुद्दो डिस्कस जालो मिटिंगेन जे कोण स्वता टिकेट बीन क्लेम करता त्या विशयाचे मतदारसंघान सध्या हय हय आयिल्लो उजरतो हें आयिल्लो कोर कमिटी विशय आयिल्लो तेजेर
कितें अशें कितें डिसिजन न्ही तशें म्हज्या दृश्टीन तरी कोणेच क्लेम करूंक ना आसा पूण म्हज्या दृश्टीन इच्छा व्यक्त केली आसा तुम्ही क्लेम करूंक ना हांवें खंय क्लेम केलें इच्छा दाखयल्या हांवें इच्छा दाखयल्या म्हजी तयारी आसली सो पण म्हणून तुम्ही सुरवाती पासून हांव सांगता तुम्ही इच्छा दाखयल्या तेजेर आयज खूब बोवाळ जालेलो आसा कारण हांव गेली 4 वर्सां शांतच आसलो म्हणजे जेणी 362 मतां पासून थंय सुरवात केल्या BJPची आमी खंय हेवटेन तेवटेन गेल्ले न्ही तर हांवें आसलो म्हाका इच्छा आसा म्हणून सांगल्यार कोणाक तो गुन्यांव दिसतलो आनी पॉसिबल देर इज नथिंग रॉंग इन इट आय डोंट थिंक आनी नो बडी वील से आनी म्हाका इच्छा आसा आनी हायकमांडाचेर म्हजो विश्वास आसा हाचे पलीकडे तुमकां दितले म्हणून तुमकां दितले म्हजो विश्वास आसा तांचेर आय हॅव फूल फेथ इन देम म्हणजे जे कितें तरी निर्णय घेतलो ताचेर म्हजो विश्वास आसता रिस्पॉन्स कितें पॉझिटिव्ह कितें अरे आतां म्हाका सांग इलेक्शन येदें मोठें आसा बाबा ऑर्गनायजेशनल फुडें तुमी कितें करतात पॉलिटिकल कितें तुमचें रोड मॅप आसा हें विचारा मरे तुमी म्हाका इतलो मानण्या परतो व्हरून कित्याक दवरतात. The BJP core committee meeting was held on Saturday at Panaji. Chief Minister Dr. Pramod Sawant and senior leader and workers were present for the meeting, including former Chief Minister Lakshmikant Parsekar. Goa BJP State President Sadanand Tanawade gave details of the planned programs. राष्ट्रीय प्रभारी सिटी रवी गोंयांत काल पासून आसात. आज सकाळ नॉर्थाक मिटींग केली डिस्ट्रिक्टाची, आज सावथाक आसा. काल ई बुकाचें उद्घाटन केलें तांच्यांनी. आज 23 जून आमचे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी हांचो बलिदान दीस त्या निमित्तान जे कार्यक्रम केले त्या बुकाचे आज मडगांव हांगासर आमी तो बूक रिलीज करतले. आज सकाळी तांच्यांनी कोर टिमी बरोबर ते बसले. फक्त सगळे कोर टिमीचे मेंबर उपस्थित आसले. फक्त श्रीपाद भाऊ हे एकटेच दिल्ली आसल्या कारणान ते पावपाक शकले ना. एकंदर आमी जे ऑर्गनायजेशनचें काम करतात त्याची सगळो रिव्यू तेंच्यांनी एकंदर घेतलो आनी येणाऱ्या दिसांनी आमी कितें करपाक जाय ऑर्गनायजेशनचे कार्यक्रम त्या संदर्भांनी तेंच्यांनी विचारपूस केली. आनी येणाऱ्या दिसांनी आमची ऑल इंडिया जनरसिटी पुरंदेश्वरी ही गोंयांत येवपाची आसा एक 24 आनी 25 तारखेर. त्या संदर्भात तिचे कार्यक्रम कशा पद्दतीन आमी करपाक जाय ऑर्गनायजेशन म्हणून तेचें प्लॅनिंग केलें. मागीर आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष गोंयांत येवपाचे आसात. ती टेंटेटिव्ह डेट अजून नक्की जावना कारण 11-12 अशें म्हणलें. सुनील देवदार जे आसा ते हांव सांगपाक विसरलो. ते 6 जुलयाक येतले. ते आमी जो हाचो कार्यक्रम करतात आमचे 6 जुलयाक डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी तांचो जन्मदीस जयंती आनी त्यांचे डेथ टू जयंती अशा दरम्यान जे कार्यक्रम ठरले त्या कार्यक्रमाक लागून ते त्या कार्यक्रमाचे ऑल इंडियाचे प्रमुख ट्री प्लांटेशन प्रोग्राम जो आसा तो एक करतले. एक क्लिननेस ड्रायव्ह करतले आनी सांजचे ते डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जींच्या जिवनाचेर एकंदर हें जें आसा तें उलोवप करतले पणजी हांगाल्यान. ते दीस सकाळी आमी सेवाई संघटनाचे आमी जो कार्यक्रम केले सेकंड वेव आयली कोविडची त्या नंतर जे केले ते सगळे ई बूक जो आसा तेजें उद्घाटन आमी 6 जुलयाक करतले सकाळचे 11 वरांचेर. William Rodriguez for Goa 365 from Panaji. A section of people in Sada Vasco have expressed their shock after over 10 cattle were reported dead in the area. They say that the cattle died one after another. The local MLA said that the animal husbandry and police will investigate into the matter. The incident of the sudden dying of cattle on the roadside is happening inside at Vasco. There is suspense over the deaths. Some people say that it could be possible that they are being poisoned. They have demanded an inquiry into the incident. की 4-5 जाल्यार खूब गायी मरतात ना म्हणल्यार 5-6-7-8 कितें तरी मेल्यो. म्हाका दिसता काय कळना की कोणें कितें घातलें काय कोणें तेंच्यानी कितें खाल्लें. म्हाका दिसता आमची ऑथॉरिटी आहा पळय सगळे पुलीस आहा सकट तेंच्यांनी इन्क्वायरी जावची. आमी आतां एनिमल हजबंड्री आमच्या साहेबान तांकां सगळ्यांक आपोवन इन्क्वायरी चालू करपाक लायल्या की कितें तेजें आमी पोस्टमॉर्टम करतले रिपोर्ट घेतले. रिपोर्ट घेवन हेचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी पुलिसाक आमचो PI बरो पैकी काम करता. हे तर कोणें हेचेर कितें घातलां पॉयजन घातलां जाल्यार इन्क्वायरी जावपाक जाय. नॉनसन्स कोण आहा पळय हे करता तांकां स्ट्रिक्ट एक्शन जावंक जाय आनी हेच्या फुडें अशें जावंकचें न्हू म्हणून आमी ही एक्शन घेतली. मी डॉक्टरांकूय कॉन्टॅक्ट केला. वास्कोच्या डॉक्टरान ते सर लावन आमी एक गायक रेडी केली. परत नेक्स्ट डे परत हांगा येयल्यार राती सुद्दां हांगा आसली गाडी तूं पळोवंक शकता. हांगा राती आमी डॉक्टरान राती 12 सुद्दां आसले.
तेजे डॉक्टरान केले ट्रिटमेंट तेका आनी आतां आमी रिजन कितें कळना आमी एनिमल हजबंड्रींक आपयला तुमी हांगा पळोवंक डॉक्टरांक आपयला पुलिसांनी कंप्लेंट दिला जस्ट वी नो वॉट इज द रिजन कित्याक अशें जाता दिसाक एक अशी अशे गायी 7-8 मेले आनी एक मेली 2 मेली तो पर्यंत ठीक आहा आमचे कावन्सिलर म्हाका सांगता तांकां थंयसून उबारता आनी व्हरून पुरता कारण तितले तरी आमी करपाक जाय म्हणून तांकां सांगलें लक्ष दवरा म्हणून पूण मागीर आमी मातशें हें जालें की मदीं 4-5 जाल्या नंतर हांवें पुलिसा कडेन कावन्सिलराक उलोवपाक लायलो आनी वास्को जो आमचो तेंचो दोतोर आहा त्या दोतोराक आपयलें तेणी चॅक केलें आनी तो म्हणपालो हांगासर फॅसिलिटी तें हें काडून व्हेल्या उपरांत चॅक करपाक ना कितें जालां कळना पूण अंदाज असो आहा की पॉयजन खावन मरता ते म्हणून आतां पॉयजन खावन मरता म्हटल्यार जाल्यार 10 गायी 10 दिसान जर जाले एकाच दिसा एक कडेन खाल्ले जाल्यार एका धपक्याक सगळे मेल्ले जाल्यार कळपाचें स्पॉटार पडला कोणी हाडला कितें एक्शन घेवंक जावपाची आतां अशें जावपाक लागलें की आयज एक मारता फाल्यां एक मारता परवां एक मारता आनी मागीर म्हाज्या तकल्यान दुबाव येवपाक लागलो की कोण तरी तांकां जाणून बुजून कितें करता काय म्हणून एनिमल हजबंड्री कडेन सुद्दां काल हांव डायरेक्टरा कडेन डेप्युटी डायरेक्टरा कडेन उलोवन त्या सगळ्या दोतोरां कडेन उलयलो आनी आयज परत एक टीम येयल्या तेंच्यांनी तेचो म्हाका दिसता पोस्टमार्टम करून बायोप्सी करपाक लागून धाडपाचे ते प्रयत्न करता नेक्स्ट स्टेप आमी चिंतला आमच्या सगळ्या हांगासरल्या लोकांनी तांकां विचारून आमच्या कावन्सिलरांक बी की आमी ती उरलेली गोरवां जी आहा जाका मालक कोण ना म्हणजे स्ट्रे कॅटल्स तांकां आमी उबारून खंयच्या तरी गोशाळेक दिता जर मालक कोण आहा तांच्यांनी काळजी घेवची आपल्या गोरवांची पयलें हें एक कारण चुकोन ती गेली जाल्यार आमचे कडेन येवचें न्हय Hiro Male for Goa 365 from Vasco. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And now the weather. Only light to moderate rainfall occurred at most places over the state. Light to moderate rainfall very likely at most places on 3rd, 4th, 5th, 6th and 7th July. Weather Bureau. Rainfall in centimeters. Panji 2, Sankalin 2, Mapsa 1, Old Goa 1. Forecast. North Goa. Light to moderate rainfall very likely at most places on 3rd to 7th July. South Goa. Light to moderate rainfall very likely at most places on 3rd to 7th July. Weather warning. North Goa. No weather warning for 3rd, 4th, 5th, 6th and 7th July. South Goa. No weather warning for 3rd, 4th, 5th, 6th and 7th July. Beyond 75 kilometers from the coast, strong winds with wind speed reaching 40 to 50 kilometers per hour, gusting to 60 kilometers per hour, likely to prevail over Northwest Arabian Sea on 3rd July and 4th July. Strong winds with wind speed reaching 40 to 50 kilometers per hour, gusting to 60 kilometers per hour, likely to prevail over Southwest and West Central Arabian Sea from 3rd July to 7th July. Squally weather with strong winds with wind speed reaching 35 to 45 kilometers per hour, likely to prevail over Gulf of Munnar on 3rd and 4th July. Fishermen are advised not to venture into these areas during above mentioned period. Forecast for Panji, 24 hours, generally cloudy skies, a few spells of rain, short intense spells very likely. Maximum minimum temperatures are likely to be around 31 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. 48 hours, generally cloudy skies, a few spells of rain, short intense spells very likely. Maximum minimum temperatures are likely to be around 31 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. Local forecast for Murugao city and neighborhood valid until the morning of 5th of July. 24 hours, generally cloudy skies, a few spells of rain, short intense spells very likely. Maximum minimum temperatures are likely to be around 31 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. 48 hours, generally cloudy skies, a few spells of rain, short intense spells very likely. Maximum minimum temperatures are likely to be around 31 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. Goa 365 Bureau with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log in to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook Goa 365 TV and don't forget to subscribe to our YouTube channel Goa 365 TV or download our app which is available on both Android and iPhones to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.